नमस्कार भुरग्यांनो, आज आम्ही एक महत्त्वाचं निबंधाचं एक प्रकार पळवूया. तुम्ही जर प्रश्नपत्रिका पळयत झाल्यार हो निबंध प्रकार येताच येता, आणि तो असा आबजीन. आबजीन म्हळ्यार कितें? आबजीन म्हळ्यार आपल्या जिणेच्या काणयेक दिल्ले शाब्दीक रूप. परीक्षेच्या नदरेन आबजीण बरयताना लक्षात दवरपा सारखे महत्वाचे मुद्दे. आबजीण बरोवचे पयली विषयाक धरून मुद्दे सोदून काढचे. प्रस्नपत्रिकेंत तुमकां आबजिणेचो विशय दिल्लो आसता, देखीक एका पुस्तकाची आबजीण. तेन्ना तुमी आपूण स्वता पुस्तक आसा अशी कल्पना करून आबजीण बरोवप खूब गरजेचें आसता. अशे तरेन हांव, म्हाका, म्हाजे आदी उतरां आबजीण बरयताना म्हत्वाची थारतात. आबजीण तुमकां दिल्ल्या विशया प्रमाणे खंयच्याय सजीव वा निर्जीव विशयाचेर बरोवची आसता. तेन्ना त्या शब्दाचें लिंग समजून घेवन आबजीण बरोवप खूब गरजेचें थारता. देखीक जर तुमकां वडाची आबजीण बरोवपाक जाय जाल्यार वड हे शब्द पुरुषलिंगी आसा. तर ही आबजीण बरयता आसतना तातूंत जी वाक्यां येतली ती दितलो, करतालो अशी येतली. देखीक हांव सगळ्यांक सावळी दितालो. बस हे शब्द स्त्रीलिंगी आसा, ताका लागून हाची आबजीण बरयता आसतना तातूंत वाक्यां अशी येतली, सगळीं जाणां म्हाका बऱ्या पायगुणाची म्हणटाली. झाड हे शब्द नपुसकलिंगी आसा, तर झाडाची आबजीण बरयता आसतना तातूंत अशे तरेची वाक्यां येतली, देखीक एक दीस म्हजेर वीज पडली आनी हांव लासलें. तर ह्यो गजाली आबजीण बरयता आसतना लक्षांत दवरप खूब गरजेच्यो आसता. शब्दाच्या लिंगा प्रमाणे ताचो क्रियापद बदलतलो. आबजिणेचो माथाळो आबजीण बरयता त्या अक्षरा परस मातशा मोठ्या अक्षरान वळीचे मदींच बरोवचो. माथाळो बरयले उपरांत दुसऱ्या वळीचेर समासा कडल्यान इल्लो जागो सोडून आबजीण बरोवपाक सुरवात करची. पयल्या परिच्छेदांत प्रस्तावना करची. हांगा तुमी वाचप्याक स्वताची वळख करून दिवची, देखीक वळखले तुम्ही म्हाका, हांव पुस्तक. दुसरो परिच्छेद दुसऱ्या वळीचेर समासा कडल्यान इल्लो जागो सोडून सुरू करचो. दुसऱ्या परिच्छेदांतल्यान आपली काणी, आपली वेदना, सुख दुख सृजनशील पद्दतीन सांगपाक सुरवात करप. एकूच मुद्दो परत परत बरोवचो न्हय. निमण्या परिच्छेदांत समारोप विशयानुसार करचो. आबजिणेक कमीच कमी तीन परिच्छेद आसचे. आबजिणेची भास सोपी आसची. वाक्या ल्हान आनी सुडसुडीत आसची. नवी उतरावळ, वाक्प्रचार आनी म्हणी हांचो उपेग आबजीण बरयताना करचो. आतां आबजिणे खातीर गुणांची विभागणी परिक्षेंत कशे तरेन जाता ती पळोवया. निबंधाची सुरवात ह्या खातीर एक गूण, विशय मांडावळ दोन गूण, भाषा शैली, विरामचिन्नां, वाक्प्रचार, म्हणी, नवी उतरावळ दोन गूण, भाषा शुद्धी एक गूण, शेवट एक गूण, एकूण गूण सात गूण. आता आमी एका आबजिणेचो नमुनो पळोवया. विशय आसा मोडिल्ले बशीची आबजीण. कोण तरी वाचयात म्हाका, हांगा थंय कितें पळयता, हांगा पळय, ह्या कोनशाक, हांव ती बस पळय कशी कोयरान आनी धुल्लान माखल्या ती, म्हजी ही हालत कोणें केली हें जाणून घेवपाक जाय तुमकां, तर आयकात. म्हजो जल्म एका फामाद कारखान्यांत जालो.
कारखान्यातल्या कामगारांनी वहड उमेदीन एक एक भाग जोडून म्हजी जडण घडण केली। हे घडटना म्हाका खूब त्रास भोगचे पडले। त्या कामगारांनी म्हाका निळो रंग मारून म्हाका सुंदर रूप दिले। त्या रंगान म्हजी सुंदरकाय चडूच वाडली। हांव चडूच उठून दिसपाक लागली। म्हाका थंयच्यान एका शोरूमांत विकपा खातीर दवरली। हांव आयल्ल्या गेल्ल्याच्या दोळ्यांत भरताली। जण एकटो म्हाका विकतो घेवपाक सोदतालो, पूण म्हजी दर चड आशिल्ल्या कारणान गिरायक फाटी सरताले। हांव म्हज्या नव्या धनयाची दोळ्यांत तेल घालून वाट पळयताली। एकदाचो तो शुभ वेळ आयलोच। एका पयशेकार मनशान म्हाका विकतें घेतलें। म्हाका मळभर खुशी जाली। म्हजो धनी म्हाका घेवन देवदर्शनाक देवळांत गेलो। थंय भटान म्हाका नाल उवाळो आनी म्हज्या गळ्यांत रोजांचो व्हडलो हार घातलो। म्हज्या खोशयेक शीम मेर उरली ना। म्हज्या धनयान म्हाका घेवन घरची वाट धरली। म्हजो धनी म्हाका नेटान धांवडयतालो, पूण अचकीत एक गाडी आडवी आयली आनी धनयान म्हाका व्हरून एका झाडार मोकली। म्हजो फुडलो हारसो फुटलो। म्हज्या धनयाक बरीच दुखापत जाली। ताका थंय जमिल्ल्या लोकांनी हॉस्पिटलांत व्हेलें। हांव मात थंयच 2 दीस पडून उरली। म्हज्या हाडांचो खिळखिळो जाल्लो। म्हज्या इंजिनाक बरोच धपको बशिल्लो। 3रा दिसा म्हज्या धनयाच्या पुतान म्हाका गॅरेजींत व्हेली। गॅरेजींत म्हाका परत ठोकाठोकी करून सारकी केली, पूण म्हजें पयलींचें रूप येवंक पावलें ना। सुरवातीक हांवें म्हजे ताकी प्रमाणे बऱ्यांतलें बरें काम करपाचो यत्न केलो, पूण पयल्याच दिसा जो धपको म्हज्या इंजिनाक लागिल्लो ताची दूख सासणाची उरिल्ल्यान हांव परत परत दुयेंत पडपाक लागली। म्हज्या धनयाच्या नदरेन तर हांव अपशकुनी थारिल्ली, कारण त्या अपघाताक लागून म्हज्या धनयाक अपंगुळत्व आयिल्लें। एका काळार म्हाका माथ्यार घेवपी म्हज्या धनयान म्हाका विकूंक काडिल्ली, पूण म्हज्या माथ्यार अपशकुनीचो छाप आशिल्ल्या कारणान म्हाका विकतें घेवपाक कोण फुडें सरना जालो। म्हजी आजी सदांच एक ओपार मारताली, नवे नवे मांडयेर आनी पोरणें तें दांडयेर। आज म्हजी गत त्या ओपाऱ्या वरवीं जाल्या। नवी बस घोळणुकेंत आयल्या आनी म्हाका कोनसो दाखयला। धनी केन्नाय म्हणटा ती उतरां म्हज्या कानार पडटात। अपशकुनी खंयची, स्क्रॅपाक दितलो तेन्ना सुट्टलो। याद जाता म्हाका कारखानांतले ते मोवाळ दीस, तो सोबीत बरो शोरूम। कितें करूं, म्हाका म्हजी परिस्थिती पळोवन भडभडून येता। हांगा श्वास घेतली म्हळ्यार मेकळी सुवात ना। हांव आतां मरणाच्या धडेर पावल्या। म्हजो जीव सामको आकूळ पिकूळ जाता। तुमी म्हजी मदत करपाक शकतात? रावतां हांव तुमच्या आदाराक। आतां तुमचे खातीर एक घरपाठ आसा, तो म्हळ्यार तुमकां रस्त्याची आपजीण बरोवपाक जाय। आशा करता की आयचो हो विशय तुमकां बरे तरेन समजला आसतलो आनी सगळे मुद्दे लक्षांत दवरून तुमी परिक्षेंत चडांत चड गूण घेवपाचो यत्न करतली। दुसरे फावट परत मेळुया एका नव्या विशया बरोबर। तो पर्यंत देव बरें करूं।